दिसपट्टी उतारा कृपया जेजू ख्रिस्ताचे नावान योकार. ऑगस्टाची 100 तारीख 2024. जेजू दाविदाच्या पुता. मार्कू अवेस्फोट 10:40-7. नाजरतकाराच्या जेजू ते वशिल्ल्यान वेता म्हणून आयकतोस तो कुड्डो असो बोबाब बोब मारूंक लागलो. जेजू दाविदाच्या पुता. म्हजेर काकळूत कोर. ह्या वडींत आमी पळयता क्रिस्ताक जेजू दाविदाच्या पुता अशें ताका उलो मारला. आनीक मातेवाच्या शुभवर्तमान जेन्ना आमी हीच घडणी वाचता पळय थिंगासोर आनी एक उतर ते मातेवान बरयल्लें आसा. सोमी बार्तमेस ताका सोमी म्हणून उलो मारता. जेजू हें नांव देवान दिल्लें आनी आमी जाणा पळय आंज बोडवो गाब्रियल पळय जेन्ना जोजफाक स्वप्नांत येता आनी तो म्हणटा लुकाच्या मातेवाच्या शुभवर्तमान आवेश्वर 1:21 ती एका पुताक जल्म दितली आनीक तूं ताका जेजू म्हूण नांव दितली कित्याक आपले पोरजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो तो तोच. जेजू क्रिस्त मनशाक मनशा कुळाक तेंच्या पातकांतल्यान शिरापांतल्यान दुवेंसांतल्यान आनी सैतानाच्या चोपक्यांतल्यान सोडयता. ताणें आमकां इफेन्नाच्या यमखणांतल्यान इफेन्नाच्या उज्यांतल्यान ताणें आमकां सोडयल्या आनीक त्या पासत आमी ताका जेजू सोडवंडार अशें उलो मारता. पयलो पळय बार्तमेस ताका उलो कोत्ता नाजरेतकार नाजरेताचो जेजू आनीक एका मनशाक नाजरीन ऑर ना अशें म्हणप म्हणल्यार पळय तेन्ना त्या वेळाच्या त्या काळाचेर सोरोपियनान आनीक कसले वस्तू ते खायनान आमी आपल्याक नितळ दवरता आनीक आनी कसलोच पळय वाकोर पळय आपल्याच्या केंसांक वो ते लायना. आनी आमी जाणा पळय ते आदल्या कोरारान सॅमसन आसलो पळय तो एक नाजरीन जावन आसलेलो पळय ताणें ती भास भास घेतलेली. पूण जेजू क्रिस्ताक नाजरीन म्हणलें कित्याक तो नाजरेतान नाजरेत ह्या गांवांत तो जल्मल्लो म्हणून. आनी एका दिसा आमी पळयता जेजू क्रिस्त पळय त्या देव मंदिरान देवस्थानान थिंगासोर जेन्ना तो प्रचार करतालो तेन्ना एका मनशाचे भितर पळय मेळो आत्मो आसलो तो ताका अशें म्हणूंक लागलो तूं नाजरेताचें जेजू तुका तूं हांगा कित्याक आयलाय तुका तूं आमकां हांगासर विबाड करूंक आयलाय हांव जाणा तूं पवित्र पवित्र देव म्हणून. आनी जेजून ताका उगी रावंक म्हणलें आनीक तेतूंतलो भायर सोर अशें म्हणलेलें आसा. मार्कूचे शू वर्तमान हांवेश्वर 1:24-25 आमी तें पळयता. लोक जाणा आसलो पळय जेजू नाजरी नाजरेत गालिलींतलो एक प्रवादी म्हणून मातेव हांवेश्वर 1:21 आमी तें पळयता. आनीक ताचे पळय तो पुनर्जिवन जाल्या उपरांत पासून ताका जेजू नाजरेत जो नाजरेताचो पळय ताका खुर्साचेर खिळायल्लो म्हणून अशें बरयल्लें आसा. मार्कूचे सुवर्तमान अवेस्फोट 16:6. पूण त्या काळाचेर पळय जेन्ना जेजू क्रिस्त सेवा करताले तेन्ना ते लोक नाजरेत तेका ते सोखला पळयताले ते गांवांक नातानियल म्हणून एक मन तो देवाचो तो देवाचो शीर जावन आसलो पळय ताणें पासून म्हटलें नाजरेतांतल्यान कितें बरें येवंक जाता काय. आनी फिलिपान ताका मागीर जबाब दिलो यो आनी पळय. आनी जुवां अवेश्वर 1:40-7 आमी पळयता. आनीक आजारांक लोकांक जेजू पळय हो नाजरेताचो ताचे जिवितांतल्यान तांकां कितलेंच फायदो जाल्लो आसा. बार्तोलोमियोस पासून ताका ताजें विजांव पोत्तून मेवलें. दुसरें म्हणल्यार बार्तोमियो जेजूक दाविदाचो पूत म्हूण उलो मारता. आनीक आमी जे पयले वडीन जेन्ना नवो कोरार जेजू क्रिस्ताची पळय वंशावली थिंगासून जी बरयल्ली आसा पळय तेजी पिडगेंची सगळीं बरयल्ली आसा पळय तितून जेजू क्रिस्ताक दाविदाचो पूत म्हणून थिंगा आमी तें पळयता. मातेव हांवेश्वर 1:1 प्रकाशनीचे पुस्तकान हांवेश्वर 5:5 अशें बरयल्लें आसा.
तेन्ना जाणट्यां मदलें एकल्यान म्हाका म्हणलें, रडूं नाका, पळय जुदाच्या कुळांतलो शीव दाविदाचे कोंबरेंत जोयत वेले ते सात शिक्के फोडूंक आनीक कोवळो उगडूंक ताका तांक आसा. देवाच्या भुरग्यांनो, जेन्ना तूं सोमियांक दाविदाचो पूत म्हणून तूं उलो मारताय, उगडास दवर, ताका तुज्या जिवितांत वर्ती अजोबा करूंक ताका तांक आसा. नियाळकूर प्रकाशनाचें पुस्तक आवेश्वर 22:16. हांव जेजू पवित्र सोबांक ह्यो वस्तू कळीत करूंक हांवें म्हज्या दूतांक तुमचे शीण धाडला. हांव दाविदाचे कुळेची कोमरी, हांव पांट्याचे जिगजिगीत नोकेत. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 70:1. सांचें वाचप रोमकारांक बरयली चीट आवेश्वर 8:22-30. सर्वेस्वराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.